काबर घाल मरे सगळें काल आमकां SPDAन काल मिटींग दवरली सगळे स्टेक होल्डर्सांक आमकां एक कॉल येयलो मॉर्निंग अरावंड 9:30 10 एक रोहन म्हण SPDAचो मनीस आमी मिटींग आपयली म्हणून लागलो कसली एज अ चेअरमॅन म्हाका फोन येयल्लो तो म्हणालो विजयान मिटींग आपयल्या मागीर कसली SPDA हेजे होलसेल मार्केटा लागून मिटींग बरें जालें 4 आमी मिटींग गेले थंय जायते स्टेक होल्डर्स आशिल्ले रामपोणकार आहले मानशेकारूय आशिल्ले जायते बोटकार आशिल्ले सो ते मुद्दम म्हणल्यार कितें ते एजेंडा आहले ते 2 पॉयंटाचे एजेंडा एक क्लिनींग ऑफ होलसेल मार्केट आनी दुसरें म्हणटा ते रेट वाडोवपाच्यो सो हांवें जेन्ना चेअरमॅनानी मिटींग स्टार्ट केल्ली हांवें पयलो क्वेश्चन हो घातलेलो तेन्ना हांवें रेज केलो कितें जे टेंडरूच जावंक ना जाल्यार आमी क्लिनिंगाचें कित्याक उलोवपाचें काय म्हणून सो एवरी टायम आमकां हे बोटकारांक वो रांपोणकारांक जावं पोनेलकारांक हे सगळे फोटोवपाक लागले आपयता डिस्कशन करता तेजेर कांय जायना सो हांवें विचारलें तेंचे कडेन टेंडर केन्ना जाता कित्याक लास्ट टायम हे चेअरमॅनान म्हणलेलें बोटकारांक तेंचे इश्यूज आहा बोटकारांचे रेटी बद्दल देखून आमी तो मातशें फाटीं येयलो म्हणून आतांय तेंच करूंक सोदता दिसता म्हाका ते कित्याक हे टेंडर कालूय आमचे हे ग्रिवियन्सीस घेतल्या लास्ट 1 वर्स जालें पळयता सेम ग्रिवियन्स पत्ते आपयता आनी हो टेंडर आहा तो मुखार धुकलोच आहा 6 म्हयने कित्याक हिंगा रॅम्पेंट सारके हिंगा हे लूटमार चल्ल्या सो तेजेर आमी विचारले आनी रेटी बद्दल रेटीचेर आमी एग्री जालें डबल केल्या आनी ओराक ते 300 आहा थंय 500 गेल्या ओराक सो हे बोटकारांक फायदा आमी तेजेर टोटली आमी एग्री जावं ना आनी आमी करूंक दिवचें ना म्हण तांकां सांगलें सो क्लिनींग ते टेंडरा म्हणूंक लागलो टेंडर कितें टेंडर आमी घेवपाक काय आनी येयल्ले पावटी कितें सांगता ते टेंडराचे हायकोर्ट ऑर्डर इट इज अ ओपन टेंडर सो ओपन टेंडर नो इश्यूज तांकां कितें सांगलां एलिजिबिलिटी घाला थिंगा एक क्लॉज घाल्या ते जे फिशरमॅनान घेवपाक जातले म्हूण फिशरमॅनाक दिवपाक जाय हो टेंडर हो जे हो आज होलसेल मार्केट बांदलेलो हो आमचे नुस्तेकारांक बांदलो गोंयकारांक भायले ट्रेडर्सांक न्हू सो हांगा ट्रेडर्सूय क्लेम करता पूण हेचेर जे टेंडराचे तांकां सांगलें आमी इंट्रस्टेड आहा सो आमी जाय जाणां इंट्रस्ट आहा सोसायटीन आमी सगळे एकठांय येवन फेडरेशन करून तांकां एक दिल्लें मेमोरंडम लास्ट इयर तेजेरूय कांय ना सो वी वर इंट्रस्टेड इन टेंडर टू क्लेम द टेंडर सो तेजेर आमी आतां पळोवया केन्ना हो टेंडर जातलो दुसरें म्हणल्यार हांगा जे क्लेनिनस कांयच ना तुमी फाटल्यान पयलो दिसता सर आनी आमकां लास्ट टायम आमी एक प्रॉब्लम जाल्ले आमी सांगलेलें कितें हे पार्किंग स्पेसीस पयलेच बूक करून आसता म्हूण आज काय तेमी फाटीं कितें केलें फर्स्ट कम फर्स्ट सर्वीस पूण आतां पयलें जाल्यार एक 10 गाडयो अजून आहा आतां दनपाराचे 1.5 वरां जाल्या आनी आतां हे बुकींग फाल्यां सो हांव कितें आमचे चेअरमॅनाक कितें सांगलां जे ट्रेडर्स जे येता भायल्यो 100 सुमार गाडी येता डेली आमचे नुस्तेकार जे येता 2-3 येयल्या तांकां लुगार आसता सो फर्स्ट प्रेफरन्स कोणाक दिवचें गोंयकारांक फर्स्ट प्रेफरन्स गोंयकारांक आसूंक जाय हांकां मागीर हे कितें करता हे अशें करून हे लुगार बूक करून दवरता आनी मागीर तेंचे नुस्त्या कोपना जाल्यार इन्सुलेटेड गाडयेन दवरता आनी दुसरे दीस वता ते आमचे गोंयकाराचे जे पिकअप येता तेजे ते पिकअपाचेर आमी तेन्ना पोवपाक जाय ना जाल्यार ते नुस्त्या पिड्ड्यार जाता सो हेय आमचे चेअरमॅनाक सांगलां हेचेर कितें ग्रिवियन्सीस आनी जायते आमचे बागनेलूय आशिल्लो आमचो गोंयचे रांपोणकाराचो एकवट तशें ट्रेडर्सूय आहले सो ट्रेडरांकूय सांगलां कित्याक हे जे ट्रेडींग करता ट्रेडर्स ह्यो गाडयो ज्यो हाडटा भायल्यो त्यो चड जाता देखून हांव म्हणना हाडिनाका म्हूण पूण फर्स्ट प्रेफरन्स हे गोंयकारांक दिवपाक